हाय दुबयकारांक रायण मॅग्नेटचो प्रणाम. दुबयंत तुमकां गोत आसा, आमी आमचे फिल्माचे साबार शोज थंयसर आसा केल्ले. पुरा शोजाक तुमी येवन आमकां बरो सहकार दिला. हाच्या पयलींच्या व्हिडियोनी हांवें तुमकां सांगलां, पूण आमकां कितेंगी तुमचो पाठिंबो आनीकी मेळटे आसा आनी साबार जाणां आमकां सांगते आसात की नेक्स्ट शो केदाळा म्हणून. त्या देखून आमी तुमच्या डिमांडाक लागून अनेक शो आसा करच्या विशयांत योजन केलां. पूण आमकां मिनिमम एक 200 जाणां अशीं आसा जे म्हणून आसा, ना जाल्यार आमकां तें थंयसर शो घालून वर्कआवट जावचो ना. त्या देखून आमी एक लिंक क्रिएट केला. ह्या व्हिडियोच्या डिस्क्रिप्शनार तुमकां एक लिंक मेळटलें. ह्या लिंका भितर वचून तुमी शो आसा जाल्यार सप्टेंबर म्हयन्यांत तुमी एटेंड जातात म्हूण सांगून ते एक लिंकार ऑप्शन आसात. तुमकां कितल्या वरांचो शो आसल्यार जाता ह्यान तुमचें नांव आनी तुमकां खंयचें थिएटर, म्हळ्यार 3 जागे मेन्शन केल्यात आमी, आबुधाबी, दुबय आनी शारजा म्हणून. पूण चड जाण आमी दुबय टार्गेट करते आसा. मागीर तुमकां सोडलें ते त्या लिंका भितर वचून थंय 3-4 ऑप्शन्स आसात. तुमी क्लिक केल्यार आमकां एक कळटा की कितलीं जाणां इंट्रस्टेड आसात म्हणून, आनी आमी एका वेळार आमचें टार्गेट मीट जालें तर आमकां तो शो आसा करी येता. त्या देखून कोणाक पुरा फणस मिसळ पळोवंक मेळोना या परत पळोवंक मन आसा, तांणी दया करून ह्या एका लिंका भितर वचून तुमचें वोटींग करी येता. आनी परत सर दुबयकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फणस मिस्तर परत दुबयंत येवचेर आसा. तुमचो सहकार आशेता. देव बरें करूं. Found out your